मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटेली शांती. देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटेली शांती. अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा, भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. अति महोन्नत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा, भूमीवर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटेली शांती. खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जाया तुम्ही सदा, ताच्या एकानी जपुता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा. खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जाया तुम्ही सदा, ताच्या एकानीचा पोता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा. देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटेली शांती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो भुरगीं शिकतात कित्याक खंयच्या उद्देशान ती शिकतात. शिका जाय शिका जाय शिका जाय कित्याक शिका जाय, कित्याक जानवाय जोडी जाय. शिकोन जानवाय जोडून कितें करूंक ती कशी व्हरतात, काम कित्याक करी जाय. विटामीन एम जोडूंक तुमी कोर्स कित्याक करतात. ह्या एक काम सोडून आनी एक कित्याक काम सोदतात. आमच्या पैशांक मोल ना, दुबयच्या पैशांक या अमेरिकाच्या पैशांक या आनी खंयच्या कुवेटच्या पैशांक चड मोल आसा. म्हण कित्याक आमी अमेरिका धांवता या कुवेट धांवता. उद्देश कितें, उद्देश कितें. विटामीन एम. आवय बापूय जोडतात जोडतात बँकान दवरतात. उद्देश कितें. ते बँकान दवरले थंयच दवरूंक करसूंक खंयच्या करसूंक खंयच्या करसूंक. घर बांदूंगी, जागो काडूंगी, भुरग्यांक बरें काजार करूंगी, या पैकी या सगळो संवसार भोवंगी. पूण तुमी हांगा निरंतर येवन आसा शुक्राराचें शेनवाराचें कित्याक. कसली आशा घेवन तुमी हांगा येवन आसात. न्ही संवसाराची ग्रेस काय जोडूंक.
आणि आमी हांगासर येता शुक्रारा शेनवारा आमी आसा निरंतरी सदांच म्हणल्या बरी सोम्याच्या पांयान ताळा आमी वचता देवाचे उतार मात्र सांगता म्हणून विनंती करता आनी एकामेकाच्या गरजां खातीर मागता कित्या खातीर सर्गीची ग्रेस काय जोडूंक आनी ही ग्रेस काय जोडूंक आमी सुकल्या तर आनी ती ग्रेस काय जोडची आशा तुका म्हाका आमकां ना जाल्यार खंडीत जावन आमी सुकोवन पाताक आदारला त्या दुडवाच्या आशेन बावरता जावन आमी पयसरल्या आनी जायत्या कश्टांक संकश्टांक मारणी पातकांक आमी वळख जाल्या देखून पयशांची दुडवाची ग्रेस कायची आशा आमकां आसली तर आमी पातकां आदारल्या तर सोम्या लागीं भोगसने मागया आनी त्या ग्रेस कांयत आसून हेरांच्या गरजांत आमी पावूंक ना तर एकामेका लागीं भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदधरां देवाक आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासून सदांच अंपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोम्या काकलो सोम्या काकलो क्रिस्ता काकलो क्रिस्ता काकलो सोम्या काकलो सोम्या काकलो महिमा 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 देवा को सर्गे आणि शांती ताच्या संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्वता सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे आघातात आमचे काकलूत तो बापाच्या ओझ्या बसला आमचे मागे मानोगे त्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो सोवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थोया सर्गीच्या बोमोगाळ बापा देण्याच्या दातारा तुझ्या त्या सर्गीच्या ध्यानाने तू आमकां भर आनी त्या ध्याना मुखांतर आमी तुका खऱ्यांनी जा देवाक सगळ्या काळजा म्हणा सक्त्यान तुजो मोग करूंक आनी त्या ध्याना मुखांतर सर्गीची ग्रेस काय आपणावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 6 वोळू 1 आनी 4 तावन 7 पर्यंत आमोस chapter 6 verses 1 and then again 4 to 7.
आपले कुशेप्रमाणे जियेतल्यांक शिक्षा. सियोनांत सुशेगात जियेतल्यांचे आनी समार्याच्या दोंगराचेर आपण सुरक्षीत आसात म्हूण चिंतेल्यांची खाटां. अस्तिदांताच्या खाटयेचेर ती आड पडतात आनी आपल्या पलंगाचेर पाय सोडतात. हिंडांतल्यो शेळयो आनी गोट्यांतलीं वस्त्रां मारून ती खातात. किन्नरेच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आनी दाविदा भाशेन संगीताची नवी वजंत्रां सोदून काडटात. ओडू काशांतल्यो दाकासरो पियेतात आनी भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात. पूण जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात. देखूनच ती आतां निर्वसीत जातेली, सुशेगात आसलेल्यांची मजा सोमतेली. देवाचे उतार हे शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रोत्मो शांती दिता शांती तुका मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रोत्मो शांती दिता शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजात ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता, महिमा दिया पवित्रत्म्याक शांती तुमका मेळटा. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता, महिमा दिया पवित्रत्म्याक शांती तुमका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजात ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. उतरताची मानून घेया, कुशीताची स्वीकार करा, मोगांता सोपटलाव करा, शांती तुमका मेळता. उतरताचे मानून घेया, कुशीताची स्वीकार करा, मोगांता सोपटलाव करा, शांती तुमका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजात ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. तिमोथीक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर्सो ओळ 11-16. फर्स्ट लेटर टू तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 11 to 16. पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या संगतींक पाठ कर, नितीसो, भक्तीसो, विश्वासपणाचो, माया मोगाचो, सोसणिकायेचो आनी बळेपणाचो पाटलाव कर.
बावरत्याची झूज उत्तम तरान झूज आनी सस्नीक जिविताचें इनाम जोडून घे. ह्या खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें आनी साबार साक्षां हुजीर तुवें बावरत्याची उसाळणी केल्ली. आतां सहवस्तूंक जीव दितल्या देवा समोर आनी अधिपती फिलाता हुजीर आपली उत्तीम उसाळणी कर. ताका साक्ष दिल्ल्या जेजू क्रिस्ता समोर हांव तुका फरमायता, तुजे कायदे विश्वासपणी पाळ आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत कथाविणी आनी आक्षेपाविणी जिये. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तो रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी. तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडान जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक शकना. ताका जावं मान आनी सासणाची राजवडकी. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. हालेलुया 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 तुझे सोमिया देवो मोजा बेटा प्रकाशांगोन मोजा दिसपट्ट्या जीवना हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 19 तावन 31 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 16 verses 19 to 31. ग्रेस्त मनीस आनी लाजार. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सनी वस्तूर न्हेसतालो आनी सदां न्हीद पेस्तां करन घम्मत मारतालो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजार नांवाचो रुवांनी बरलो एकलो भिकारी येवन पडटलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुटके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवतली. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक आब्रामाचे कुशीनस बसयलो. ग्रेस्त मनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस आब्रामाक आनी ताच्या कुशीनस बसून आसलेल्या लाजाराक ताणें देखलो. आनी ताणें बोबमान म्हळें, अब्राहम बापा, म्हजी बिरमोत चिंत. हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटां. लाजारान आपल्या बोटाची थेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशें ताका हांगा धाड. पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगुल्लें तितलेंच लाजाराक दूख भोगूंक मेळिल्लें. असो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदतीच जाल्यार ताच्यान वचूंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन आमचे कुशी कोणाच्यानी उतरोवन येवंक जायना. तळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजाराक म्हज्या बापाच्या घरा पुनी धाड म्हणून हांव तुज्या लागीं परततां. म्हाका 5 जाण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तो तांकां 17 दिवं
पूण अब्राहमान म्हळें तांकां मोइजे आनी प्रवादी आसात तांचें ते आयकूं ना अब्राहम बापा म्हणालो तो पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सशीं वसात जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले तोळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें मोइजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणीय उठलो जाल्यार ते सत मानचे नात देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तो हांगा सूख भोगता तूं थंयसर वळवळताय जायते फावटी हांवें सांगलें तुमी आयकलां भावां भयणीनो आतां संवसारांत माजा मारतल्यांक उपरांत आसतली सजा पूण आतां संवसारांत कश्ट तेल्यांक उपरांत मेळटली माजा आमचो भाऊ नाईजील आमचे मदें आसा परच्या हप्त्यान आमी एका घरा मागण्याक सांगता मेळिल्ल्या आनी मागणें सुरू करच्या पयलेंच तांची कंत बेजाराय कश्ट दूख आनी कितें तांचे समस्या ते आमी समजून घेतले आनी बरी एक वर तांकां सांगाता घेवन आमी 5 जाण भावांनी मागणें चलोवन व्हेलें आनी त्या मागण्या वेळार बाबा नाईजिलान ताजे विशयांत एक ल्हानशी साक्ष दिली तो जेजू वळखुच्या पयलें ताजी एक आशा आशिल्ली बिजनेस करी जाय बिजनेस करना हांवें व्हडलो मनीस जायचे ग्रेस्त मनीस जायचे ग्रेस्त मनीस जावन व्हडलें घर बांदी जाय संवसारांत हांवें मजा मारी जाय इश्टां सांगाता मेळून असली व्हडली आशा दवरून तो जिवन आसल आनी ताणें बिजनेस सुरू केल्लें ताजे कडेन गाडयो आशिल्ल्यो टिप्परां आशिल्लीं बिल्डींग मटेरियल तो सप्लाय करनासलो पूण ताज्या साक्षीन ताणें म्हळें जितलें तो आशिल्लो चड आनी चड ग्रेस्त जावंक तितलें चड आनी चड कश्ट ताचेर आयिल्ले म्हणून मात्र न्ही कश्ट मात्र न्ही पिडा लुकसाण बिजनेसांत लॉस मात्र न्ही जायतो अन्याय अनीत आनी जायत्या रितीन संवसाराक आशेवन म्हणल्यार बरी इश्टां सांगाता मेळोवन संवसारी जिवीत जियेतलो पण जेन्ना ताका स्वताची वळख जाली जेन्ना तो जेजूक वळखालो त्या घडये तो सुखान आसतना अजून पर्यंत शुक्राराचे आनी शेनवाराचे तो जेजूच्या पांयान तळ आसा आनी ताणें म्हळें म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक दिसपट्टो ग्रास मेळ्ळ्यार पुरो म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक जेजून दिसपट्टो ग्रास दिल्यार पुरो आमच्यो मोरज्यो न्ही आमच्यो गरजो ताणें तिरसिल्यार पुरो त्या खातीर मात्र हांव कितलें जाय तितलेंच म्हजें बिजनेस चलोवन आसा आनी हप्त्यांत हांव 2 दीस जेजूच्या पांयां तळ येता तरी म्हज्या बिजनेसांत कोण आसा तांकांय कड्डाया एक दीस तांणी रजा घेवंकूच आसा तांकां काम करूंक हांव दिना म्हणून ह्या भावान साक्ष दिली आनी जेजूक वळखल्या नंतर जेजू थंय आयल्या नंतर तो म्हणटा ना पिडा शिडा ना खंय बेजाराय ना संवसारी इश्ट ना खंयच्योय वायट संवयो ना खंयची एक व्हडली आशा या ताळणी ताजे ते ताका दसूंक येता तितून पर्यंत जेजूच्या हातान तो सुरक्षीत जाला म्हणून खंयची गिरेस्तकाय ताणें आपणायल्या ही गिरेस्तकाय आपणावंक तुका आनी म्हाका आमकां आज देव उलो दिता बाबा काली बाबा एंड्रू सांगलें पयलें काली इस्कालाक आमकां धाडटले आतां काली प्राथमीक शाळे मात्र आसले पूण आतां 3 वर्सां जातानाच प्ले स्कूल आनी 4 जाताना LKG 5 जाताना UKG
सो जाता ना इंग्लिश मिडियम स्कूल ते कसलें सिलेबस CBSI CBSE पूण आमच्या काळार हे पुराय नासलें आनी आमच्या काळार पुर्वजांच्या काळार मने मोदल पाठशाले आसले आनी ताजे उपरांत काली प्राथमीक शाले आसले आनी प्राथमीक शाले जाल्ल्या उपरांत जायती आमची मलगडी बाबू माय आबू उडली माय पंजो पणजी प्रौढा शालेक वचूनात गोशालेक गेल्ली खंयच्या शालेक ते शाले आतां बंद जाला गोशालेक वचून तांणी एकल्या दोगां भुरग्यांक न्ही थोड्यांच्या घरा डझन थोड्यांच्या घरा 1.5 डझन आनी उण्णे म्हळ्यार आमच्या घरा 8 जाणां आनी दोगां सरल्या तांकां धरल्या 10 जाणां 10 बोटांक 10 जाणांक तांणी सांबाळ्ळां खंयसर वचून खंयच्या स्कुला वचून गोशालेक वचून तुमकां समजलें म्हण चिंता पूण आतां प्राथमीक शाले जालें प्रौढा शाले जालें आनी कितें पदवी पूर्व कॉलेज जाली आनी खंयची कॉलेज जाली डिग्री कॉलेज जाली मागीर खंयची जाली पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालें आनी ताजे उपरांत कितें जालें डॉक्टरेट जाली ताजे विशयान कितें जालें रिसर्च जालें ताजे विशयान कितें जालें परमनंट हेड डॅमेज जालो खंयसर आमी पावले हांव पळया भाव आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 4:13 न्हू हांव सांगतना तुमकां ती विचमीत दिसता पूण देवाचे उतार आमकां सांगता थंय 17 दिल्या कसली 17 जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4:13 17 हंकर्यांक बुधबाळ आज वा फाल्यां फलाण्या शाराक आमी वेतेल्या आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी वेतेल्या 1 वर्सभर आमी थंय रावतेल्या 1 वर्सभर कोणाक 1 वर्स एक डेकेड म्हणटा आमी उण्णे म्हळ्यार 10 वर्सां तरी न्ही नाजाल्यार रिटायर जाता मग सर आतां 40 वर्सांच्या प्रायर गेलो 60 वर्सांच्या प्रायर मग सर थंयसर रावतले हांव आनी व्यापार करून दुडोवपून जैतल्या कित्याक वेतेल्या कित्याक वेतेल्या फलाण्या शहराक व्यापार करून दुडू दुडू कितें करतल्या पुंजयतल्या पुंजयतल्या अशें म्हणटल्या न्हू ऐका ऐका फाल्यां कितें घडटलें फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना तुमची जिणी म्हळ्यार कितें कितें थोडोस काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दवरे बरी ती दवरे बरी तुजी म्हजी आमची जिणी बदलाक तुमी म्हणूंक फावो सोम्याची कुशी वय जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वाचून उरतल्या तुमी अशें म्हणूंक जाय सोम्याची कुशी वयस जाल्यार देवाची येवजण वयस जाल्यार ताणें म्हजे खातीर कितें वाट तयार केल्या ती वयस जाल्यार परच्या हप्त्यांत एक तेसांव आयलां आमकां आनी तेसांव हांवें बरोवन घालां आनी 4 दीस आमी त्या तेसांवा खातीर मागलां हांगा हरित्रे गायल्या एकल्या भावान ताज्या भावा खातीर तेसांव घाल्लें तो ऑस्ट्रेलिया गेल्लो आनी थंयसर गेल्ल्या उपरांत ताका कळ्ळां कॅन्सर आसा म्हणून ऑस्ट्रेलिया गेल्लो तो थंयसर गेल्ल्या उपरांत ताका कळ्ळां ताका कॅन्सर आसा म्हणून आतां ताका थंय तावन हांगा येवंक जायना खंय त्या भावान तेसांव बरोवन घालां ताका थंय तावन हांगा येवंक जायना संपूर्ण तरान ताणें बरो जाल्या शिवाय असं पळया न्ही भाव भयणीन आमच्या दोळ्या म्हाका जिवे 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 दाखले आसा तुजी म्हजी आमची जिणी कसली दुवरे बरी की दुवरी केदोळ पर्यंत उरता सकाळची दुवरी आसता वय मग वता आयल्या म्हणटा दुवरी मायाक जाता तेन्ना आमी वाचता न्ही लोकांच्या त्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 12 आनी 18 तो आनी एक गृहस्थ मनीस कितें म्हणटा हांव अशें करता कितें करता ऐका शिकीन तो म्हणालो हांव एक करता हांव हें करता म्हजी कोठारां मोंड घालता म्हजी कोठारां मोंड घालता आनी वडकन बांदता वड्डकन बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा अदृष्टवंत मनशा 6 वर्सांक पावशी दास्तान केलें 6 वर्सांक दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा सवकासाय गे
खा पिये आणि गम्मत मार पळ्या न्ही हाजी चिंत ना पळ्या जायत्या काळाक जाय जाल्लें पुंजयल्लें आसा देखून कितें कर खा जाय तशें खा पिये कितें जाय पिये आणि गम्मत मार पार्ट्यो कर पूण देवान कितें म्हळें पूण देवान ताका सांगलें कोणें म्हळें हांवें म्हणूंक ना म्हणजे म्हाका दुरसां नाकात तूं थंय जावन अशें कित्याक भोव मारता म्हाका दुरसां नाकात देवान म्हळें हत्त पिश्या म्हणटा देव भियेल्यात न्ही गे हांवें म्हणटानाच भियेल्यात ताणें म्हणटालें कित्याक भियेनात गी म्हणून हांवें म्हणटाना भियेल्यात जाल्यार ताणें म्हणटाना कित्याक भियेनात देखून ते एक्टींग करचें पडटा म्हाका हांवें खाले हत्त म्हळें तुमी भियेल्यात त्या ग्रेस्त मनशाक देवान म्हळें हत्त पिश्या आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारसो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणासो जातलो असली गत म्हणयेत आपणाकच सदीरवी पुंजयतल्याची गत अशी म्हणटा न्ही पेल्या खातीर न्ही देवा खातीर न्ही समाजा खातीर न्ही सर्वां खातीर न्ही सगळ्यांच्या उद्धार खातीर आपणाक सदीरवी पुंजयतल्या पासत देव अशें म्हणटा पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावंक नातलेल्याची देवा हुजीर ग्रेस्त जाया देवा खातीर ग्रेस्त जाया 31 वर्सां हांव नेहमी सांसलोवन आसा भाव भयणीनो न्ही ग्रेस्तां वरवीं तुमच्या जाल्ल्या दुबळ्या धाकट्या वरवीं देवाची भिरांत आसल्या वरवीं देवाक वळख केल्ल्या भाव भयणी वरवीं नेहमी सांसलोवन आसा 31 वर्सां हांव आनी कोण सुखान आसतना देवाचो दशमांश दिवन आसा हर एका म्हयन्यांत सुखान आसतना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या दोळ्या मुखार आसा आमच्या कंप्युटरांत ते आसा तो दशमांश पळयतानाच कळटा तांचो सांबाळ कितलो म्हणून आनी तांचे पळय कोणूच ना एकलोय ना ग्रेस्त म्हणलो देवा खातीर देवा हुजीर ग्रेस्त जाल्ली कोणी दिसनात पूण दुबळीं धाकटीं आसात न्ही हांगासर देवाची वळख जावन देवाची कृपा जोडून कोण परगमाक तांच्या कुटुंबाचो पोस करचे खातीर भुरग्यां बाळांक बरो फुडार दिवचे खातीर कोण देवाक वळखून गेल्यात तांणी केल्लो त्याग सॅक्रिफीस हें दैवीक मी सांसलोवन व्हरता देखून तूं सुखान आसतना हर एका दिसा सांजेच्या जेवणा वेळार दानी खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आनी ताचो आशिर्वाद आमी मागता दानींचेर देखून मुखार अवस्वर 5 जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 5 वळी 1 तावन वयर कितें बरयलां ग्रेस्तांक 17 देखून ग्रेस्त एक जावंक अशें नाका तुमच्या मतींत कोणाच्या मतींत आसा या तुमच्या भुरग्यांच्या मतींत आसा जाल्यार तें काडा कित्याक ते ग्रेस्तांक 17 दिल्या कसली 17 वास आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतार सांगता उतार हांव सांगता तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवार येतात खंय ग्रेस्त जाल्यार आनी तुमचेर अनवार येयचे जाल्यार ग्रेस्त जाया तुमचेर अनवार येयचे विघ्न येयचे आतां आमी उलोवन आसले हांव आतां सोरांक पयशे सोरूंक मेळना कित्याक म्हळ्यार पयशे सकट मोबायलांत आहात देखून ते कितें सोरतात तुमचे भांगार सोरतात वय की न्ही पळया पयशे तुमचे आतां आसा ते पॉकेटींत आसा आतां पयशे घेयात पळय जायत्यांचे पयशे बँकांत आसात बेगीनच जायतीं बँकां बंद जातलीं बँक करप्ट जातलें बँक करप्ट म्हण समजाता तुमकां बंद पडटली आनी तुमचे पयशे तुमकां पाटी मेळचे ना म्हणून जायत्यांनी येदोळस प्रवादी केला मात्र न्ही हें बेगीनच घडटलें म्हणा देखून वडो त्या ग्रेस्त मनशांनी चिंतलें हांव अशें करता म्हजीं कोठारां म्हण घालता ओड्डूकन बांदता देखून आमी कितें केलां आमचे आसले आस्त बदीक आमी विकया आनी दुडूक बांदू बँकांत घाल दवरया वय मू आयले वार SBI बँकाचे भांगार लुटलें तुमकां कळीत आसा 60 किलो भांगार लुटलां खंय बँकाचें न्ही बँकांत दवरल्या लोकारांतलें कोणाचें तें लोकांचें मात नेंगी कितलो करोड कॅश लुटून गेल्यात ते तांकां धरलां जाल्यार काली थोडेंच मेळ्ळां
उरलें बरें तांचे सांगत आसल्यान थंय दिवन ते थोडे मायाक जाल्यात. देखून हांकां वयर कितें बरयलां ग्रेस्तांक 17 कसली 17. आनी आतां तुमकां ग्रेस्ताक एक उतार सांगता. एक उतार हांव सांगता. तुमचे वयर येवचीं आसात त्या अनवारां खातीर तुमी रड जय आनी विलाप करी जय. अनवारां येतात खंय भाव भयणीनो, आनी त्या अनवारां येयल्या उपरांत त्या अनवारां खातीर तुमी रडा जय, विलाप करी जय, रुदान करी जय म्हूण देवाचें उतार सांगता. आनी तुमचो दुडू कुसोन गेला, तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसीन कांतयल्या. न्ही आज दुडू आसा देखून आज पळय फॅशन चडला. दुडू आसा देखून आमची कितें म्हणटात फंक्शन आनी कितें दाबाजो आचारां कसली जाल्यात पळय. न्ही ताज्या दुवेचें काजार अशें केलें, म्हज्या दुवेचें ताजे आनी बरें करीत. आज कितें कॉम्पिटिशन चलता. त्या कोरोना वेळार बऱ्यातनान जालां. कोणाक आपय नासतना खाली थोड्यांक मात्र गपचूप म्हणल्यार बरी, सड्ड म्हणल्यार पन्नास नासतनाक त्या जाळा काजार जाल्ल्यान सो कर्स सडी वचून एका कितें 50,000 भितर जाला. देवान दाखोवन दिला. तुमचो दुडू कुसोन गेला, तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसीन कांतयल्या. म्हाका आतांय उडास आसा. गुजरातान तेन्ना भुंयकांप न्ही जाली तुमी जाणात की, कच्छ म्हणल्यार त्या जिल्ल्यांत वय मू. त्या दाळ इंडिया टुडे मॅगझीन येतालो, हांव त्या वाचतालो सेमिनारींत आसतना. आनी इंडिया टुडे ते मुखा पेज म्हणटात फर्स्ट पेजीचेर कलर पेज आनी दाट पेपर ते. आतां म्हाका उडास आसा त्या भुंय कंपनीचो एक कितें म्हणटात फोटो ताचेर तांणी छापल्लो. आनी त्या फोटोंत एक बरी करून न्हेसल्ली स्त्री, बरें मेकअप केल्ली स्त्री, बरी साडी रस्माची साडी न्हेसल्ली आनी बरें मेकअप करून गळभर आंगभर भांगर आसल्ली. एका त्या भुंय कंपन्यांत बिल्डिंगाचे स्लॅब म्हणटात पडोवन त्या स्लॅबा पोंदा ती आसा. ती ना, ती गेल्या. पण तुजें कितें रूप, तुजें कितें आर्ट नेट, तुजें मेकअप. आयले वर तेका भयणीचें मोर हांवें युट्यूबार पळयलें. जस्ट पळय कोण बा बरें तरणाट्या प्रायार ती अंतरल्या. पेटेन पळयतना अशें सोबयलां गे तिका. पेटेन दवरच्या पयलें ब्युटी पार्लराक येलां गे म्हणून म्हाका दिसता. सांगचें न्ही भाव भयण, तशें सोबयलां मुखामळ, पण भितर कांय ना, टोळ्ळू पल्लू पुस्क. तुजो म्हजो आमची सोबाय वडोल उलयला न्ही बाबा, आत्मीक सोबाय, भितरली सोबाय. हाजे पयलें सांगना न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 3 आनी वळ 3 तावन 1 Peter chapter 3 verse 3 तावन. तुमची सोबाय जायनाय, तुमची सोबाय जायनाय बायली विणलेल्या केसांची, तुमची सोबाय जायनाय विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगाराची आनी नेसलेल्या आंग वस्त्रांची पगार जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची. कसले भितरल्या व्यक्तित्व बरें येलां ते दुलोभ काळजाची आनी शांत काळजाचो शांत काळजाची अविनाशी मोतयाची. हें काळीज आसलें गोशाल्यांत आसल्यांक. हें शांत काळीज, दुलोभ काळीज, ही सोबाय भितरली सोबाय आसली न्ही. प्रौढशाळेक गेल्ल्यांक न्ही, पदवी पूर्ण कॉलेजीक गेल्ल्यांक ही सोबाय आसली न्ही. जाय की गोशालेंत आसल्ल्यांक. आनी पयलें गोशालेंत जल्माल्लो कोण ताजी ती सोबाय. वडोल तुमी गायले मू. ती सोबाय ताजे थंय आसली. ही सोबाय तुका म्हाका आमकां आसा गे म्हणल्यार आमकां विचारया. आतां फाटी आनी मुखार वाच थंय जाकोबाच्या पत्रांत अवश्य 5 मुखार वाच. तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या, तुज्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली. भाव म्हयने तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची आस्त दोडू जर तर नीती प्रकार सता प्रकार तुमच्या वावरा वरवीं कश्टा वरवीं तुज्या वावटी वरवीं तुमी जोडूंक ना तर
खंडीत जावन ती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली. आदल्या हप्त्यांत आमचें काम जालें हांगा. बाबा रोशनाक हांवें आपयलें तिगे वेल्डिंगाचें काम करूं. सगळो दीस वतांत पडून काम केलें ताणें. आनी सांजेर काम जाल्ल्या उपरांत ताचे सांगता आमच्या भावांनी सगळ्यांनी मेळून हांवें ताका आत उखलून दिलें. ना फादर ना, म्हज्या कामाक कितले घेजे तितलेच हांव घेता म्हण ताणें म्हाका सोमार अर्दे पाटीन दिलें. परतें आनी इल्लें काम उरलें आमचें सोमारा. परतें ताका आपयलें 2 वरांचें काम जाल्यार हाज्या पयलें सांगलां तो आयला गेला ताका येवचो वेसो करचो म्हणून परतून हांवें हात उखलून दिलें. ना फादर तांतले म्हाका अर्दे पाटीन दिलें. हांवें सांगलें ना म्हजें कॉशेड म्हाका घेवंक सोडिना म्हणालो. म्हजें कॉशेड म्हाका घेवंक सोडिना. हे म्हजे पयशे न्हय, हे देवाच्या कामाक दिल्ले पयशे. देखून हांवें ते फारूंक आपासूंक जायना. आज तर तुजी ग्रेस काय देवा हावजेर तुवें ग्रेस जायची न्ही मनशा मुखार. असले कशें दुकान म्हाका आमकां आसायची बाबा. आदल्या मंगळार आमी मागण्याक गेल्या. त्या भावाक गाडयो आसात, घर आसा. आनी मागणें जाल्ल्या उपरांत सकयल भायर येताना म्हज्या फाटल्यान आयलो, धांवन आयलो. म्हज्या हातांत अशें गुटली केली, नोटांची आट्टीत घालता म्हणटा. हांवें सांगलें ना, हे पयशे तूं म्हाका दिनाका. ते फूड फंड आसा, ही आमची सेवा सगळ्यां खातीर, सर्वां खातीर. तूं निपटे आयल्या वेळार त्या फूड फंडाक घाल. ते म्हाका येवचे नाकात. तुजेर आशिर्वाद पडला तर देवान तो आशिर्वाद घाला. देवाच्या भुरग्यांनी येवन मागून तुका आशिर्वाद मेळटना तो आशिर्वाद सगळ्यांचेर पडाचे. देखून ते फूड फंडांत दिया म्हळें. ह्या फुडें हांव तुमकां सांगता, वैयक्तीक रितीन तुमी म्हाका कितें दिवंक सोदतले दिनाकात. ते दिता जाल्यार ते फूड फंडाक दिया. त्या वरवीं सगळ्यांक ताजो आदार आनी त्या वरवीं तांकां बरेंपण मेळ्ळो. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार बाबा, ना जाल्यार आमी सर्गीची ग्रेस काय आपणायना. इल्लें तरी आमकां पयशांची आशा आसा. कोणातान मेळटात, हाजेतान मेळटात, ताजेतान मेळटात, मेळोवन दी म्हणलें. आसूंक न्हूच, किच्चीत आसूंक न्हूच. कितेंय आमी करता जाल्यार तें देवाच्या माना खातीर, महिमे खातीर. देखून दवडोल आमी गायलें, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार. आनी आज तुमच्या मुखार उक्त्यान हांव तुमकां कळीत करता. ह्या जाग्यार कितें उबारलां, हो जागो जावन दी, कट्टवना जावन दी, हांगा कितें सकड देवाच्या कामा वरवीं जमो जालां तें सकड दैवीक कितें डिवायन मिशन सोसायटीच्या ट्रस्टाक तें बरोवन घालां. न्ही आनी कोणाक देवाच्या कामाक आसा म्हणून तें बरोवन घालां. तें वील रेजिस्टर करून दवरलां हांवें. आनी हर एक जें कितें सुरू जावन देवाच्या कामाक म्हणून देवान आमकां जोड दिलां, ताच्या भुरग्यां मारिफात तें सकड ताच्या माना खातीर, महिमे खातीर तेतलें, न्ही आनी कोणा खातीर. त्या जाळा मात्र आमकां थंय तयार दवरलें, इनाम मेळटलें. ते सर्गीची ग्रेस काय आमी आपणायतले. संवसारांत ग्रेस काय नाका म्हणटा देवाचे उतार. तिमोथी पयलें पत्र 6:9-10 ग्रेस जावंक आशिल्लें कितें जातात आयका. तिमोथी पयलें पत्र 6:9-10. पूण ग्रेस जावंक आशिल्लें, ग्रेस जावंक आशिल्लें ताळण्यांक, पासांक, पिश्या आनी लुकसाण हाडटल्या वोंदवण्यांक संपडटात. आयकलें? ग्रेस जावंक आशिल्लें ताळण्यो, पासांक, कसो ताळण्यो, हें जाय तें जाय, हांगा काड पुराय पयशे आसता म्हणटाना ते कशें करचें म्हण. हाज्या पयलीं तुमकां उक्त्यान सांगलां. हाज्या पयलीं थोड्यांनी म्हाका बर्थडेक दिल्ले आसात, ते कशें करचें म्हण म्हाका कळना. देखून ते खंयच्याय हाका बऱ्या कामाक वापरचे. कित्याक आमकां गरजो नात. देवाचो
म्हजें काम तूं कर तुजें काम हांव करता म्हणजे सांगला मात नाही ताणें ती बसवणी पाळल्या म्हज्या जिवितांत काही सून येना खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक रावंक आनी कितें जाय तुका तितलें आसल्यार पुरो म्हणून सांगलां ना त्या तिमोथीच्या पत्रांत आवस्व 6:7 पयलें वाच 1 Timothy chapter 6:7 आमी संवसारी येता आमी संवसारी घेताना कांयच घेवन येवंक ना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतना कांयच व्हरूंक शकचे कांयच व्हरूंक शकना तर खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक आसत जाल्यार खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसूंक आसा पांगरूंक आसा आमी दादोशीच सई पूण ग्रेस्त जावंक आशेत ग्रेस्त जावंक आशेताय तर पळ्यान गे खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसूंक आसा पांगरूंक आसा तितलें आसा तर आमी दादोशी देखून जेजूनी म्हणा माथेवाच्या वांजेलांत वचोन 6:25 Matthew 6:25 कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें लेखा व्हरत हुस्को नाका म्हणटा देवाचें उतर ऐका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरत हुस्को लेखा व्हरत हुस्को नाका म्हणटा देवाचें उतर देखून आमी तें कंतार केलां बेडा बेडा प्रीतिसा बेडा ई लोकवನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ आता पाठी वचून वाचतय मुखार खंय आसलें तूं लेखा व्हरत हुस्को नाका पूण ग्रेस्त जावंक आशेतलें तळण्यांक पासांक पिश्या आनी लुकसानांत अडतल्या वंदवण्याक सांपडटात पळय आमी मागण्याक म्हणून रेतीरेक म्हणून ह्या मिसाक म्हणून खंयसर भक्तीक कार्य आसा थंय म्हणून कितलो वेळ करशीत हांव कितले पयशे करशीत हांव त्या खातीर तेंच गांव भोंवंक संवसार भोंवंक पार्ट्यो करूंक हाका रेस्टॉरंटांक वचोंक आनी खंय मॉलांक वचोंक आनी व्हडल्या व्हडल्या शॉपांक वचोंक आमी कितले करशीत हांव आशिल्ली कांतोवणी येजे भाव भयणी तुका आनी म्हाका आमकां इल्ली कांतोवणी येजे कोशेदांत अंतस्करणांत देखून तुमी भागी ह्या खातीरच म्हण कितेंय आसा जाल्यार देवान दिलां ह्या खातीरच म्हण तुमी हें गळसितात त्या खातीरच म्हण तुवें दवरलां जाल्यार ह्या उर येयलां जाल्यार म्हाका सोम्या सशी वचूंक 2 दिसांक जाय पुरतें सोम्या तूं फावो कर म्हणून तुमी मागोवन आनी कोणाक तें 7 दिन हांवें जायत्या फावटी सांगलां उलय दिला आनी जायत्यांक आमी तांची ती आशा सोम्या सशी येवची आशा तांकां आसा देखून तांकां येवंक तांच्या हातांत कांय ना देखून तांकां तसल्यांक आमी हें कुमक करनच आसा आनी कोणी आसा जाल्यार तुमचीं नांवां दियात म्हाका विनाक भियेनाकात कित्याक आमकां हांगा पुंजोवंक दवरूं ना जिवासता पर्यंत आमकां कितलें आतां ह्या विनोवणीच्या मागण्याक येवंक थोड्यांक जायना कांय तांचे कडेन बसाक ह्या रिक्षाक दिवंक पयशे ना जाल्यार सांगा आमची लेन्नी बाई पोरो घरांत सोलोन आयले हांगा मुसार बरें जालें तें आमच्या बावा स्टॅनीन आनी प्रेसिलान पळयलें आनी ताच्या कारार बसून हाडलें ताजे उपरांत तिका हांवें सांगलें बाया तुका येवंक जाय घरांत हांव तो रिक्षार बस हांगा ये सांजेर परत रिक्षार बस आनी घरा वचो येवचो आनी वेसो करचो विनाक हांवें सांगलां ताजे तोंड घे म्हणाय हाज्या पयलीं आनी एकली माय आसा थंय पयसिल्या गांवांत सिद्धा काट्टे बंटवळतावन येताली तिजोच पूत तिका आपोवन हाडटालो तिजे कडेन पयशे काडून घेतालो आनी सांगलें माय तुज्या पुतान तुजे कडेन पयशे काडून गेल्यार व्हडणी हांगा देवान दिल्लीं भुरगीं तुका आसात तुजो येवसो वेसो खर्च म्हयन्याक कितलो जाता सांग आनी एका म्हयन्यांत विना कडेन घे म्हूण सांगलां तिका आनी घेता ती आमकां जाय तुमी जेजू सरशी येवचे म्हाका जाय तुमी जेजूक वळखोवचे आनी त्या खातीर तुमकां कसले अडकळ्ळे आसा सांगा खंडीसान त्यो अडकळ्ळे आमी पयस करून पळयत काल राती म्हाका 2-3 फावटी जाग जाले आनी सडन म्हज्या उडासाक आयलो हांव तुमकां उक्त्यान सांगता मस्त दुखता म्हाका नेण्टी तेका भुरगीं आसात गोवा काम ना शिवणेचें काम करनासलें म्हणून घरा दुसऱ्या जाग्यार शिवणेच्या कामाक वता म्हणून घरा मिशीन ना देखून तुमच्या उक्त्यान तुमकां सांगता बेजार करनाकात ह्या त्या विशयान तुमी दुसऱ्यांक सांगनाकात
आनी त्या भयणीक आपयलें तेका नेणटीं भुरगीं आसात घोवाक खाम ना जावन दी तुका मिशीन जाय म्हणटा न्ही 1,40,000 दिवन तिका मिशीन खान घेवन दिलें मिशीन खान गेल्या उपरांत आजून पर्यंत हांगासर तिणें पांय दवरूंक ना ही बेजाराय म्हाका आसा तशें जायते दाखले आसात तुमचे म्हाका दवरल्या तुमी रडोवंक आसात त्या वरवीं तांच्या गरजान पावून तरी घरांत आसून वावर करून दी म्हणून हप्त्यान एक दीस तरी येवन दीत हांगा म्हणून काय 10,000 20,000 न्ही 1,40,000 ताका जाय जाल्यार ते एम्ब्रॉयडरी मिशीन स्टिचिंग मिशीन तातूंत पुराय स्टिचिंग नमन्याची करयेत तुमी कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार भावा भयणीन देवाचें उतर आमच्या काळजांत रोमान ना जाल्यार हें देवाचें उतर न्ही दोनदारीची तलवार न्ही देवाचें उतर आमी वाऱ्यार दिवेत आनी त्या वाऱ्यार तूं उपतलें आज हर एक उतर देखून हांवें सांगलें हांगा आशिल्ल्या तुज्या आनी म्हज्या आमच्या काळजांत तें रोंब आसय देवाचें उतर तुजे भितर देखून त्याच्या उतरा प्रमाणे आज हो आमकां संदर्भ व्हरोन पळोवंक आनी कितें बरलां वडण्यांक ताळण्यांक आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक सांपडटात कित्याक तुडवासो मोगस सर्व वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे बाबार्ताचे वाटेतावन पयसन गेल्यात आनी आपली काळजां साबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्या बाबार्ताच्या वाटेतावन पयस गेलोय तुका कश्ट बांदून दवरली बुती देवातावन तूं पयस गेलोय जेजूतावन तूं पयस गेलोय म्हजे वेल्यान तुमी कांयच करूंक सकाळान म्हण जेजून सांगलां बांदून दवरली बुती हांवें जायते फावट सांगलां वचोन आसलें सगळें वचोन तूं जेजू गट्ट धरना आसा कांयच वचना कित्याक म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो रक्ता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका करपाताचे रक्ता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका करपाताचे तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानी न्हीद म्हूण सांगता हांव जेजूस मी वय मानता हांव म्हजो धनी वेस्टर्न्स हांवें तांकां तार करून जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू तस पावता ताका घट्ट धरला तर ना दुबळे काय ना ग्रेस काय कित्याक जेजू जाता तुजी वडवी काय तुजी ग्रेस काय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें देखून मोनियो आवस्वा 30 वळ 8 आनी 9 कितें सांगता पळय गे मोनियो बुकान सोलोमोन कितें म्हणून तें मागता आयका कापाटपण म्हाका दिनाका आनी फोटी म्हाका मारूंक दिनाका म्हजे तावन पयस दवर हे दोनी कापाटपण आनी फोटी म्हजे तावन तूं पयस दवर जावं दुबळी काय जावं ग्रेस्त काय म्हाका तूं दिनाका म्हाका गरज आसा म्हाका कितें गरज आसा खाण मात्र दी तें खाण दिसपरतो ग्रास तूं म्हाका दी नांतर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करी हांव ग्रेस्त जाल्यार दादोशी जातलो आनी तुजो तिरस्कार हांव करतलो आनी म्हणून सर्वेस्पोर कोण हांव ग्रेस्त जाला तर कोण वडो आंकाऱ्यांक बुधबाळ पळय वयर बरयला न्ही हांव पालान शहराक वेतलो व्यापार करतलो दुडू जमयतलो म्हणून ते वयर कितें बरयलां आंकाऱ्यांक बुधबाळ तुका हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार नांतर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करतलो आनी म्हणून सर्वेस्पोर कोण वा हांव दुबळो जावन सोरीन या तुवें म्हाका दुबळो केलाय कितें जातलो
हांव सोर जातलो तुवें म्हाका दुबळो केल्यार म्हाका आदार ना गत ना देखून हांव सोर जातलो आनी आनी म्हज्या देवाचें नांव बश्ट करी आनी म्हाका रसलेल्या म्हज्या देवाचें नांव हांव बश्ट करतलो देखून आमी सोर न्ही आमी दुबळे न्ही जर तर आमकां देवान पुराय दिवनी आनी की आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलां त्या देवाचें उतर आनी की अनीत आदारता काल एका भयणीन म्हाका संजेर फोन केलो मागण्याच्या भयणीन हांव घरा एकलींच आसा फादर पयलीं आतां म्हाका सासूमांची सेवा आनी करूंक आसली आतां म्हाका हांव तिका फ्री जाल्या देखून बऱ्यांतली बरी कितें म्हणटात मेटेरियल हाडून घरांत हांव पुरा नमनेचे मसाला हांव तयार करनासा आनी हांवें तिका 17 दिली मसालो करतले कितें कितें घाल मसालो करतात मागीर ना फादर बऱ्यांतले बरें बेस्ट क्वॉलिटी पुराय हाडून हांवें क्वॉलिटी म्हळ्यार मिरसांगी क्वॉलिटी आमसांगी क्वॉलिटी ते गरम मसाल्याची पुराय भायर तावन हाडूनच बऱ्यांतले बरें हाडून हांवें मसाला तयार करनासा आनी येदोळ घेतिल्ल्यांनी तांकां कळलां क्वॉलिटी पळोवनूच कळल्या देखून जायते जाण म्हाका ऑर्डर दिवनूच आसात म्हणून हांवें त्या भयणीक 17 दिली आतां बिजनस वाडटाना खेदींकच ही भाजी खा पूण दागाल भाजी नाका म्हळें हांवें तिका खाली सांगलां देखून आज भाव भयणीन खंयचें हें करतना आपशंत मागीर सुरू जाता आपशंत कित्याक हांवें निती प्रकार इल्ले सटकान येयल्या कितें जाता कितें जातात न्ही तें तुज्या वडोल आमी आयकतालें विघ्नांक कारण जाता तुज्या पिडेक कारण जाता तुज्या कश्टांक कारण जाता तुज्या सलवणेक कारण जाता देखून आज साबार जाण तशें उरल्यात आज जायत्यांक काम आसलें ल्हान काम आसलें करूंक तीं तयार नात कित्याक तांकां व्हडलें काम जाय व्हडलो सांबाळ जाय देखून तें मेळटा म्हणसर तीं भिकारीत मेळिल्ल्या तक्षणां ल्हान जाल्यार ल्हान काम मेळिल्लें सोम्यान तुका दिलां तुजो दिसपडतो ग्रास म्हूण स्विकार कर कित्याक ह्या ल्हान कामान तूं विश्वास जाल्यार व्हड कामान तूं जातलो विश्वास म्हूण परच्या हप्त्यान आमी आयकलां सोम्या जावं पळय हें ल्हान काम तुवें आतां म्हाका दिलां म्हजो दिसपडतो ग्रास सोडून म्हज्या भुरग्यांक सपोज करूंक हांव तें स्विकार करतां खालतेपणी हांव तें काम करतां म्हणून स्विकार कर तुज्या खालतेपणाक देव तुका आनीक व्हड काम आनी दिता गी ना गी पळय ल्हानशी सेवा जाल्यार स्विकार कर ती ल्हानशी सेवा कन तूं हांवें व्हडल्या मुसल्या सेवेक तूं येता गी ना गी पळय स्विकार कर देव आमकां पारकिता भाव म्हूण परिक्षा जाता तुज्या म्हजी आमची ल्हान संगतीन तूं विश्वासी व्हड संगतीन देव तुका करतलो विश्वासी हांव कित्याक हे दाखले दिता त्या ग्रेस मनशा बरी जावन मागीर ते पाताळांत वचून रडा नाका म्हणच्या खातीर येता त्या ग्रेस मनशाक आनी लाजाराक तिके देगेन दवरलां आनी तुमचे मुखार हें देवाचें उतर हाडून आयलां हांव कित्याक म्हळ्यार ग्रेस मनीस कोण म्हणून सगळ्यांक कळीत आसा लाजार कोण म्हणून तुमकां कळीत आसा देखून त्याच विशयांत हांवें तुमकां देवाचें उतार ओडल्यार रबर बँडा बरी आमकां ह्या गुंड्याक वचूंक जायना देखून तुमकां हे दाखले आनी दिवचें हांवें उपदेशकाच्या बुकांत अवस्व 2 वळी 1-11 वो जानवान बरलो सोलोमन रायत कितें म्हणटा उपदेशकाच्या बुकांत अवस्व 2 वळी 1-11 पर्यंत हांवें म्हज्या मनांत अशें म्हणलें हांवें म्हळ्यार सोलोमन रायान म्हज्या मनांत अशें म्हणलें बरें संतोष म्हळ्यार कितें म्हूण पळय कुशालकाय भोग कुशालकाय भोग दादोशी जा खा पिये गम्मत मार पूण आपले हें व्यर्थ कुशालकाय भोगची व्यर्थ हास्ये विशीं हांवें म्हणलें हास्ये विशयांत हांवें म्हणलें हें पिशेंपण हें पिशेपण आनी संतोषा विशीं हांवें म्हणलें उडयली भावान काडलो न्ही उल्लेख केलो भावा विक्रमान उडोलो ही घडी तुमकां हसयतात ती कितें म्हणटात तो संतोष बायलो पण देवाचो उतार तुका दिता तो संतोष भितरलो मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता संतोष तो खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजून दिवचो संतोष तुका कोणी दिवचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी मुखार ऐका आनी संतोषा विशीं हांवें म्हणलें संतोषा विशीं हांवें म्हणलें हाचे वरवीं कितें फायदो आकाशापंदा मनशांनी आपल्या थोड्या दिसाच्या जिवितांत कितें करचें बरें म्हूण समजून घेवचे खातीर म्हजी मोत
म्हाका जाणवायेन चलयतली आसता दाका सोरो पियोवन म्हजी कूड उल्हास बरीत करूंक आनी मूर्खपणान जियोंक हांवें निर्धार घेतलो. पळय ताणें कसलो निर्धार घेतलो? दाखा सोरो पियोवन म्हजी कूड उल्हास बरीत कूड उल्हास बरीत करूंक हांवें निर्णय घेतलो आनी मूर्खपणान जियोंक हांवें निर्धार घेतलो. ते मूर्खपणान जियोंक ताणें निर्धार घेतलो. हांवें व्हड कामां केली. व्हड कामां केली. हांवें म्हजे पासत घरां बांदली आनी दाका मळे लायले. व्हडले दाका मळे लायले. हांवें बागो आनी उद्यानां केली आनी तांदूळ जिन्साची फळां दितले रूख लायले. व्हडले ऑर्चार्डांत जिन्साची फळां दितले रूख लायले. आनी वाडट्या रुखाच्या वनाक उदक शिंपचे खातीर तळी केली. व्हडली तळी केली. हांवें साकरांक आनी साकरणीक विकती घेतली. साकरांक कामागारांक विकती घेतली. त्या भायर म्हज्याच घरांत जल्मल्ले साकरी आसले. जेरुसलेमान म्हज्या आदी दुसऱ्या कोणाय कडेन आसलेल्या प्रास चड गोरवां दुसरा प्रास चड गोरवां म्हजे कडेन आसली. आनी बकऱ्याची हिंड म्हजे कडेन आसली. बकऱ्याची हिंडी म्हजे कडेन आसले. हांवें रुपें आनी भांगार पुंजयलें. रुपें पुंजयलें, भांगार पुंजयलें. रायाची आनी प्रांताची दिरवी एकठांय केली. रायांची दिरवी एकठांय केली. हांवें म्हजे पासत गायकांक आनी गायकियांक हाडयली. म्हाका उल्हास बरीत करून गायकांक आपयलें, गायिकांक आपयलें, संगीतकारांक आपयलें. मनशांक दादोशी करता ते सगळे लाभशी केले. मनशाक खंयचें कितें दादोशी करता आनी सगळं हांवें लाभशी केलें. आनी जायत्या स्त्रियांक म्हज्या उपापतींनी करून घेतल्यो. एक पावनांतल्या जायत्यांक तुमी जाणात कितल्यो उपापतींनी आसल्यो म्हण ताका म्हण वय जायत्या स्त्रियांक म्हज्या उपापतीने केल्यो. अशें हांव व्हड जालो. जेरुसलेमान म्हज्या आदी आसलेल्या सगळां प्रास चड व्हड जालो. सगळां प्रास हांव ग्रेस्त जालो, व्हड जालो. त्या भायर म्हजी जाणवाई म्हजी सवय आसली. मात्र न्ही हें पळय जाणवायेन हांवें केलें. संवसारच्या जाणवायेन सगळें हांवें केलें. कितें जाणवाय म्हजे कडेन आसली. म्हजे दोळे आशितले ते सगळे तांकां दिवंक हांवें इन्कार केले ना. कितें म्हजे दोळे आशेतात, कितें म्हजे दोळे पळयतात तें सगळें दिवंक हांवें इन्कार केलो ना. म्हज्या काळजाक हर एक कुशलकाय दिनासतना रावलो ना. म्हज्या काळजाक कसली कुशलकाय जाय ती सगळी दिनासतना रावलो ना. कित्याक म्हजें काळीज म्हज्या सगळ्या वावरांत संतोसतलें. आनी मुखार ऐका. आनी हेच म्हज्या सगळ्या वावरा वरवीं म्हाका मेळिल्लें प्रतिफळ. पूण हांवें म्हज्या हातांनी केल्ल्या सगळ्या कामां विशीं आतां एका हांवें म्हज्या हातांनी केल्ल्या सर कामां विशीं आनी त्या पासत केल्ल्या सगळ्या वावरा विशीं आनी ह्या खातीर केल्ल्या सर वावरा विशीं चिंतून पळयलें तेदना गुंडायेन देवाचें उतर आयकतना चिंतून पळयलें तेदना आपले सगळे व्यर्थ आनी वाऱ्याचे पाटीक लागप म्हूण म्हाका समजलें. सगळें व्यर्थ आनी वाऱ्याक धरूंक वाऱ्याच्या पाठीक लागिल्ल्या बरी. वाऱ्यान धरूंक जाता. देखून उपदेशक बुकूत सुरू जाता. आवास्वारी एक वळी एक कितें म्हणटा. उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ सगळे व्यर्थ सगळें व्यर्थ. देखून देवाक दिवचो स्थान मान वेळ दया करून तुमच्या संवसारीक गरजांक ह्या संवसारीक कामांक दिनाकात बाबयनी. एक दीस तुमकां कळटलें व्यर्थस व्यर्थ सगळें व्यर्थ. पण तूं असं करो संतोष. त्याच उपदेशकान वचून 5 वळ 12-19 पर्यंत की सूर्यपंदा हांवें देखलां ते एक व्हड वायट हें पुंजोवन दवरलेली ग्रेस काय तिच्या धन्याची दुखी कारण जाता. तुज्या म्हज्या आमच्या दुखीक कारण जाता. खंयच्या एका विघ्नाक लागून तो ती होगडायत जाल्यार ताका जल्मल्ल्या पुताक दिवंक ताच्या हातान कांय सासचें ना. खंयच्या एका विघ्नाक खंयच्या एका पिडेक एक पिडा पुरो. आज म्हणटात न्ही संवसारांत लोक आसा तांच्या भलायकेक तांणी सांबाळी नासतना दुडू म्हणून ते कितें दुडू जमयत येता वय मागीर दुडू जमोन ते पिडे जातना कितें जमयल्लो दुडू खंय येता पुऱ्या त्या पिडेक खर्च जाता. साबार जाणांक कळीत ना. देखून युअर हेल्थ इज द ग्रेटेस्ट वेल्थ म्हणटात. तुजी भलायकी आसा पळय भलायकी आसल्यार मात काम करीत वय पयलें भलायकी सांबाळ. कुडीची मोतीची काळजाची आत्म्याची तिनी भलायकी तुवें सांबाळ्ळ्या तर कुडीन तूं भलायकेंत आसाय, मोतीन तूं भलायकेंत आसाय, आत्म्यान तूं भलायकेंत आसाय. तूं हर एक काम करून गरजेचें काम करून तुका कांय कश्ट जायनात. हर एक काम करूं तूं शकताय. मुखार वास. जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें
तो विणगो भायर सरून वेतलो. जोबाने तेच म्हळें न्ही ताची सगळी आस्त बदी खाली जाता ताणें कितें म्हळें जॉब चॅप्टर 1:21 मागीर पाटी येता सर जॉब चॅप्टर 1:41 जोबान कितें म्हळें ताणें म्हळें विणगो हांव आयिल्लो म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विणगो हांव परतून वेतलो सर्वेस्परान दिले सर्वेस्परान काडून व्हेले सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. आनी हांगा सोलोमोन तेंच म्हणटा कितें म्हणटा जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशी तो विणगो भायर सरून वेतलो आपल्या वावराच्या फळांतले तो कांयच आपल्या हातांनी व्हरूंक शकचो ना. देखून आमचेच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात लेख दिवंक जाय. आमचेच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात काय ना खाली सताने आयिल्ले हांव. आतां पाटयेर मुखार वाचते खंय रावयल्ले तुवें तेंच ओके सोलोमोनाच्या उपदेशक अवस्वर 5 आनी वळ मुखार वाच. हे एक वड वायट जसो तो आयिल्लो तसो तो वेतलो तर वाऱ्या पासत वावून ताका कितें फायदो. वाऱ्या पासत वावून कितें फायदो. वाऱ्यान धरूंक जाता गी जमो करूंक जाता गी सुर्यास उजवाड जमो करूंक जाता गी वालच्या उदक जमो करूंक जाता जमो केल्यार तुका पुराय तुका आरोन धरूंक जाता गी तुवें जमो केलें मागीर थोड्याच काळान पिवन मायक जाता. फळ्यांनी देवान असलें रचलां की मनशाक तें धरून घेवंक जायना. देवान रचलें वारें धरून घेवंक जाता उदक धरून घेवंक जाता सांगा मूठ मारूंक जाता. कोळशान बरोवन दवरतात कोळशान बरोवन दवरल्यार तेंच उरताय. तूं बरोवन दवर आनी भायर कोळसो भायर दवरून 1 म्हयनो हांगा दुबय वचून कितें जाता कोळशान बरोवन उदक उरता न्ही तो वयर व्हरता. आज मनीस इतलो कितें जाला स्वार्थी जाला देखून आपस्वार्था विशयान न्ही. आमी वचता हांव जाकोबाच्या पत्रां वचवर 1 आनी वळू 9 तो नायका थंय ग्रेसकाय आनी दुबळीकाय विशयांत हें आसा. वयर कितें म्हणलां दुर्बळकाय आनी ग्रेस्तकाय दुर्बळकाय आनी ग्रेसकाय विशयांत अवस्वर 1 वळ 9 तो 11. किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊस काडलो म्हूण वडवीक चिंतू. देखून आमी किरकोळ स्थितीर आसल्या कांय बी येवची गरज ना. अंतस्करणी दुर्बळी तांचे जावन आसा सर्गींचे राज. किरकोळ स्थितीर आसल्याक किरकोळ स्थितीर आसल्यार मदीं एक देवान विसूंक ना गे सांगा कोणाक विसलां तांणी किरकोळ स्थितीर आसल्यांक विसलां हांगाय विसलां जाल्यार कोणाक विसलां ग्रेस्तांक विसलां गे. आमच्या सेवेंत एकलो तरी ग्रेस्त मनीस आसा जाल्यार दाखय आपणें आसा जाल्यार दाखय आपल्या. कोणी बिजनेसमॅन आसा गे आमच्या हातूंत उतर दितले कोणी बिजनेसमॅन आसात हांगा ह्या गायन करतलीं कोणी ह्या सेवा करतलीं कोणी ह्या विनवणी करतलीं कोणी पळय आनी ह्या सेवेंत एकच एक ग्रेस्त मनीस ना किरकोळ्यांक ताणें विसलां. आनी तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावू. ग्रेस्त मनशांक बरोवन घालां ते हलक्या स्थितीक पावतात म्हणून. देखून ग्रेस्तां विशयान तुमी वडवी काय उलयनाकात भाव भयण. अवस्वर किर्तन सुबूक अवस्वर 40 आनी 9 आनी वळ 9 आनी 10 कितें म्हणटा आयका मागीर 16 आनी 17. जिवाचे सोडवणेचे मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर तुज्या जिवाचें तुज्या सोडवणेचें मोल तुज्या तांकी भायर दुडू दिवन ससनाक जीशें करूंक जायना. फोंड केदीस पळयनाशें करूंक जायना आनी फोंडी केदींकच पळयनाशें करूंक जायना. कित्याक पळय शाणे मनीस मरता शानोय मरता तशेंच ग्रेस्ती मरता पिसो आनी मूर्ख नांस जाता. आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात भाव भयणीनो. देखून ताणें सांगलां देवस तुका ह्या संवसारा देवस तुका म्हज्या घरा देवस तुका दळबारा देवस तुका कारबारा देवस देवस देवस. देखून कितें तुमचे कडेन आसा तें 10 जाणांक बरें जावच्या खातीर बऱ्याक पडच्या खातीर दिवन वचा आनी तुमकां थंयसर जागो आसतलो.
न्ही खाले म्हज्या बायलेक, म्हज्या दुवेक, म्हज्या पुताक. कितें आसा तुमी सांगा 10 जाणां खातीर, समाजा खातीर, दुबळ्या धाकट्यां खातीर. कित्याक निमाणी जर ते तशेंच जातलें न्ही. म्हज्या बालाना बावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. खंडी जेजू म्हणचो ना तुज्या गोवाक तुवें केलें म्हाका तुवें केलें, तुज्या बायलेक तुवें केलें म्हाका तुवें केलें म्हणचो ना. संवसारांत इतलो स्वार्थ भरला. म्हजो घोव, म्हजी बायल, म्हजो पूत, म्हजी धूव, म्हजी भुरगीं. आनी इतलें देवाचें उतर आयकोनी आमकां आनी क्रिस्ताचें मन येवंक ना, क्रिस्ताचें काळीज येवंक ना, क्रिस्ताची जिनी आमचे थंय येवंक ना. केदाळ येता इल्लें धर नाल्यार मात येता, नाजाल्यार ना. आमी असल्यांतूच स्टेटस को संतुश्ट. हायकोर्टांतून ऑर्डर आयला कळ्ळें, स्टे ऑर्डर. देखून थंयच आज आमची आत्मीक जिणी, भावार्थी जिणी स्टे ऑर्डरार आसा गी म्हण आमकां विचारूंक जाय. सोदून वचा भाव भयणीनो. खंयसर हांवें आनी कितें बरेंपण करयेत, खंयसर हांवें आनी कितें कोणाचे गरज सांदपाक सोदून वचा. आतां आयच्या पयल्या वाचपाक बदलाक कितें जाता गे म्हणून आयच्या पयल्या वाचपाक आमोस प्रवादी आमकां सांगता. आमोसाच्या बुकांत आनी हांगासर 6 वळी 1 आनी उपरांत 4 ते 7 ऐका. कितें निजायकी जाता संवसारांत ऐका. आपले कुशे प्रमाणे जियेतल्यांक शिक्षा. कुशे प्रमाणे जियेतल्यांक शिक्षा. सियोनांत सुशेगात जियेतल्यांचे. आमकां हांगा बायबलान मात्र वाचूंक मेळटा. गोंयांत गेल्यार सगळ्यांक सुशेगात. गोंयां हो शब्द सकट वापरता सुशेगात. देखून सियोनांत सुशेगात जियेतल्यांचे. आनी समारियाच्या दोंगराचेर आपूण सुरक्षीत आसात म्हूण चिंतेल्यांचे काटा. काटा खंय तशें तुमी चिंता जाल्यार काटा. सत्यानास काटा म्हळ्यार समजता तुमकां नास. राष्ट्रामदल्या प्रथम राष्ट्राचे प्रतिष्ठीत मनीसी इस्रायलाचे घराणे आचेशी येता. चवथ्या वळीन जावन हस्तिदांताच्या काटीचेर ती आड पडतात. हांवें तुमकां सांगलें न्ही गे. आमी केनिया गेल्ले हांव आनी थंय तांजानिया गेले. मागीर थंय केनिया आसतना व्हडलो बिजनेस करनासा आमचेच गांवचे. आनी एकलो भाव व्हडलो बिजनेस करनासा. आनी ताच्या घरा आमी मागण्याक गेले. मागणे आसले, मिसी आसले, मीस भेटयल्ले. आनी ताच्या उपरांत घर दाखयलें ताणें. वयल्या माळये ताच्या बेडरुमांत एक खाट दाखयली म्हाका. खाट अस्थिदांत्याची खाट. आनी ताणें म्हणलें फादर हाचें मोल कितलें गुत्ता गे म्हणालो. कितलें म्हाका कळना साहेब. तुजी खाट म्हाका खंयचें गुत्तू. 5 लाख म्हणालो खाटीचें मोल. ह्या खाटीर न्हिदल्यार तुका न्हीद पडटा गे म्हण विचारलें. तुमी आसतात ह्या 5 लाखाच्या काठीचेर न्हिदल्यार न्हीद पडटाय. ताचे कडेन जाप ना. देवा चवथा सांगता अस्थिदांत्याच्या काटीचेर ती आड पडतात आनी आपल्या पलंगाचेर पांय सोडतात. पालांगाचे पांय सोडतात. हिंडांतल्यो शेळयो आनी गोट्यांतली वासरां मारून ती खातात. पार्ट्यो विकेंड पार्टीज. शारांनी चलता भाव भयणी हें चलता. थोडे म्हणजे थोडे इंट्रस्ट आसात. हांवें काली म्हणचे काल 1-2-3 हांवें गोंयच्यो 4 जाण भयणी त्यो खारार येतात अशे येतात. आनी काल पळया म्हणून आमी म्हळ्यार गोंया येतले न्ही. गोंयांत गेल्यार आमकां हें पळय आमी मतीन चिंतूंक येना. ह्यो 4 जाण भयणी एका जाग्यार येता आनी एका जाग्यार, एका रेस्टॉरंटात येता आनी एका रेस्टॉरंटात वचून वतात. अशें कालें पुरो मिक्स करून पियेतात. व्हडलें कालें जम्बो कालें टायगर प्रॉन्स अशें वण खातात. आनी कालें पळय देवाचें वता कितलें सत पळया. आनी विकेंड पार्टी तांची हर एक हप्त्यांत एकेका जाग्यार हे चलता. तुमी जाणात गी जावं पळय आमी आनी कितें सोम्याच्या उतरावरी आनी कितें सादींबळीन जावन जेवण आसा परगांवांत आसले. तूं जाणात गे तुमी आमच्या कुटुंबांतलीं आमची सोयरीन तुमचीच भुरगीं कशीं थंयसर माजा मारना आसात तुमकां कळीत आसा. विकेंड पार्टीज हांगा बरें येयलां. हिंडांतल्यो शेळयो
आणि गोट्यांतली वासरां मारून ती खातात खातात किन्नरेच्या नादार ती वटल्यान गायन आनी करतात कितें म्युजीक आनी कितें तांकां आतां आयलां न्ही डीजे कळ्ळें कळ्ळें तें डीजे म्हळ्यार डिस्क जॉकी डिस्क जॉकी पयलें पॅरा पॅरा डूम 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 एक हाजें बँड म्हणी आसतालें तें बँड आतां ना काही येना जाल्यार आमी काले म्हणटात वटले बडयताले आनी पदां म्हणटले आतां बरें डीजे चलता न्ही गे भायर रस्त्यार हर एक कडेन कितलें सत आसा पळय देवाच्या उतरांत आमी मात्र कितें म्हणटात आमकां गुंड्यान हाजो अर्थ कळना आनी आमी जावं पुरो हाजे विशयान आमकां समजोनी ना पूण त्या दाळाच बरोवन गेला आमोसान आनी कितें आणि दाविदा भशेन संगीताची नवी वजंत्रां सोदून काडतात दाविदान कोणा खातीर सोदून काडिल्ली सांगा सांगा सरस्प्रा 31 वर्सांच्या ह्या दैवीक सेवेंत एकच एका प्रोग्रामाक सयत आमची वजंत्रां संवसारीक कार्याक आमी वापरूंक ना वापरची ना एकच एक वाजंत्र पयलीं दुसरी वाजंत्र आसली पयलींच्या रितीन ना दाविदान वाजंत्रां नवी नवी वाजंत्रां सोदून काडली कोणा खातीर तुमी किर्तनाच्या बुकांत वाचा निमाणे किर्तन वाचतो 150 तें बरयलां न्ही नासाचे मात्रेनी कशें खांसाळ्या आनी आनी काय म्हणटात किन्नाऱ्यो वाजोवन आनी कितें बरयलां तें किर्तन 150 हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्प्रच्या मंदिरांत ताची स्तुती करा स्तुती करा कशी ताच्या अंतराळाच्या कोट्यांत ताची स्तुती करा कोट्यान ताची स्तुती करा ताच्या वर्त्या कृत्यापासून ताची स्तुती स्तुती करा. ताच्या अपार तोरपणापासून ताची स्तुती करा कोंब फुंकून ताची स्तुती करा विण्या आणि किन्नाऱ्यो वाजोवन विण्याद्वारे ताची स्तुती करा किन्नारी वाजोवन ताची स्तुती करा घुमटां वाजोवन ताची स्तुती करा नाचोन ताची स्तुती करा सरयेची वजंत्रां सरयांची वाजत्रां गिटार गे वायलिनां गे आनी गे सितारां गे आनी तले वाजोवन आनी पिरलोको वाजोवन ताची स्तुती करा सणसणीत कासळ्यांचेर ताची स्तुती करा सणसणीत कांस्यांच्या त्या वाजंत्रांनी ताची स्तुती करा कणकणीत कासळ्यांचेर ताची स्तुती करा आनी सगळे प्राणी सर्वेस्प्रची स्तुती करूं हर एक ताच्या मना खातीर महिमे खातीर तुमी वापरा पूण हांगा दाविदा बरी नवी नवी वाजंत्रां ती सोदून काडटली न्ही देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर तांच्या माजये खातीर आनी कितें जातलें व्हड काशांतलो दाकासो रोपी येतात तुमी पळयला जावं पडूं न्ही पयलें रायाच्या रावल्यार आनी कसो वायन वतले व्हड लेक काश्याचे काले म्हणटा ताका कोळसो गी मग मग म्हण येता आनी कितें आनी भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात न्ही ग्रेस्त मनशांनी वापरची ती तेलां स्प्रे पळयल्या तुमी आत्तार आत्तार म्हणटात पळोवं ना तुमी ताजे केकाचें मोल गुत्ताय तुमकां गुत्तो ना तुमी घेवन हांवें घेवंक ना त्यो लावन शिसलो जाल्यार तेलांनी आपणा मागतात पूण जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात हें कर नासात केदाळा नास केदाळ नास येता केदाळ भुंयकांप येता केदाळ आवर येता केदाळ सुनामी येता केदाळ सगळो संवसार नास हाची चिंता तांकां ना कितल्या कडेन जालां असली फंक्शनां जातना दर कसलो ती पोंदा गेल्ली हें आसात कितें धाकले आसात ह्या असलें फंक्शनां जातना टेररिस्टांनी येवन तांकां शूट करून मारले धाकले आसात तुमी जाणात आमच्यात हातूं जम्मू काश्मीरांत जाल्ली गडीता वय मू थंय गेल्ल्या वेळार पिकनिकाक गेल्ल्या वेळार केदाळ कितें जाता म्हणल्यार कोणूच सांगूंक शकना भाव भयणीनो कोण केदाळ कशी दाट घालता म्हणून आनी निमाणे देखूनच ती आतां निर्वासीत जातली वय सगळे नासावन गेल्या उपरांत निर्वासीत ना जागो ना कितें म्हणटात ठिकाणो ना घर ना मातें तेंकूंक सुवात ना खावंक जेवंक मागीर खंय आवरायल्या वेळार थंय सगळ्यांक सांगाता दवरतात खंय तट्टे गाणग्यार उबे रावचे लायनीर काले म्हणटा ताका तुमकांय गुतू ना तुमी रावंक नात तुमकां रावंक ती येना परिस्थिती येना भियेनाकात आमकां येना ती परिस्थिती कित्याक जालें बरोवन घाला माझा आसतली तुका सजा देखून त्या ग्रेस्त मनशाक आयच्या हातूं आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत तुमकां ती ओपार कळीत आसा ग्रेस्त मनीस आनी दुबळो लाजार कसो जियेल्लो तो ग्रेस्त मनीस लुकास वांजेला वचो 16:19
एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आसलो? तो पितांबर हा. आणि नाजूक सणी वस्तू न्हेसतलो पितांबर न्हेसतलो, नाजूक सनी वस्त्र न्हेसतलो. आणि सदांनीत फेस्तांकन गम्मत मारतलो. कितें आतां आमी आयकले आमोसान पळयलें तेंच करतलो. सदांय फेस्तांक ताका, सदांय गम्मतां करतलो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार लाजर नांवाचो रुवानी बदललो एकलो भिकारी येवन पडटलो. ग्रेस्त मनीस आसा, हांगा दुबलो लाजार आसा, रुवानी बरलो भिकारी तो आनी बसून आसतलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतलो. हाच्या पयलें भावान आनी तुमकां सांगलां ग्रेस्त मनशान कांय वायट केल्लें बरोवं ना ताणें, अन्याय केल्लो बरोवं ना. पूण ह्या ग्रेस्त मनशाक कांयच दया ना. म्हाका जाय दया न्ही, बलिदान म्हणलें जेजून वय मू. ह्या ग्रेस्त मनशा आतां दुबळ्या लाजाराक पळोवन कांयच बिरमोत ना, दया ना. ताच्या ग्रेस काय तो जिवन आसलो, पितांबर न्हेसोन आसलो, सदांय तो माजा मारतलो म्हणून, फेस्तां करतलो म्हणून. आनी रुवानी बरलेलो लाजार ताच्या मेजांतल्यान पडुल्ले कुडके खातलो. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका व्हरून ग्रेस मनीस पयलो मरोंक ना, ताका दाखतेरी आसात, वखदां आसात, पुराय आसात. भिकारी पयलो मेलो. बरें जालें तो पयलो मेलो. कित्याक म्हळ्यार मागीर भीक मागची गत ना, चिदो खंय मेलो पळय पळय ऐका. आणि देवदूतांनी ताका सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. दुबळे मरताना संतोष पावा बहिणीन. ग्रेस्त मनीस मरताना तिके रडा. जांपरंग धाबा जो आसा, बँड आसा, पुरशांव आसा, आनी कळ्ळें सागोणेच्यो पेटी आसात, जांपरो फुलां तुरे पुराय आसात. पूण ग्रेस्त मनीस मरतना रुदान करा. कोणी दुबळो धाकटो तांकां मांद्रेंत गुटलावन तें पुरलां जाल्यार सांजच्या विशयान संतोष पावा. कित्याक देवदूतांनी ताका सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. आमी ग्रेस्त जावन मरचे नाका, आमी दुबळे जावन मरया. कित्याक कोण व्हरता आमकां? कोण व्हरता? आमी दुबळे जावन मेल्यार देवदूत आमकां व्हरतात सर्गींच्या राजाक. आमी ग्रेस्त जावन जियेल्यार आमकां देवदूत व्हरून घेवचे नात. कोण येतात? ग्रेस्त मनीस मेलो आणि ताका व्हरून पुरलो. तुका व्हरून घेतले, तुका व्हरून घेतले, तुका मोर्चेरीन दवरून घेतले, तुका फोण करून घेतले आनी तुका पुरशांवार थंयसर कितें म्हणटात ते म्हणटात ते आसा न्ही. आतां पुराय वोवून व्हरचें ना, आतां पुराय गाडयेर लोटून व्हरचें. हर्स हर्स काय ते म्हणटात न्ही. वेलो हा न्ही, ताका व्हरून पुरलो. आतां तुमकां पुरलें गरजेचें जायचें की तुमकां उखोल व्हेल्लें सरका उखोल व्हेल्लें गरजेचें. हें सारा असा बाजान हांगा हरितरे घेनात, तांकां पुरची भिरांत पुरूंक कोणी नात म्हणून. तुका आनी म्हाका आमकां पुरची भिरांत नाका. तुका आनी म्हाका आमकां कितें जाय? देवदूतांनी येवन उखोल व्हरीचे. दुबळ्या लाजाराक उखोल नेल्ल्या बरी. आज हे मतीन कशें या भाव भयणीन. आनी थंय वेलो मात्र न्ही, देवाक वळखल्या, देवाचो इश्ट जाल्ल्या अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. कसलें भाग पळया. अब्रामाच्या कुशीन बसला तो सर्गींच्या राजांत खंय. आनी थंयसर तो अब्रामाच्या गोपांत आसतना ग्रेस्त मनीस खंय आसा? पाताळी वळवळ्यामध्ये आसा. देखून हांवें सांगलें तुमकां हांगा ग्रेस काय थंय आसा तुका दुबली काय. हांगा तुका माजा, थंय आसा तुका साजा. हांगा तुका आसा फेस्त, थंय आसा तुका केस्त. हांगा तूं जाली, थंय तूं काली. हांगा तूं व्हडलो हिरो, थंय जाताले तूं बेरो. आनी कितें जाय तुमकां? आमकां तें बरें नाका. आमकां कोणा सांगाता? हांगा हें आसतना जियेल्यारी सोम्याची, मेल्यारी आमी जियेता या मरता कोणा पासून? हें घट्ट धरा. मुखार वास. आणि पयस अब्राहमाक आणि ताचे कुशीनच बसून असलेल्या लाजराक ताणें देखलो आणि ताणें बोब मान म्हळें, अब्राहम बापा म्हजी बिरमोत चिंत. आतां ताका लाजार दिसलो. ग्रेस्त मनीस आतां सबाजान ग्रेस्त मनीस तांच्या ग्रेस काय वरवीं पुराय तांच्या तरणाटपणा बरी माजा मान आसात. पूण आतां तांचे उतार प्रायर या एकसरपणार कोणी नातल्या वेळार शेजारच्यांक हांगा तुमकां थोड्यांक कळीत आसा.
तुमच्या शेजार एकलो आसा म्हणून ताच्या गरजांक नांव काडना पळयता. हांव नांव काडल्यार तुमकां कळटा, देखून हांव नांव काडिना कोणाचें म्हणून. ग्रेस काय कुसता ताचे कडेन, करोडांची ग्रेस काय आसा. पूण आतां ताका दुबळ्यांची गरज आसा ताच्या कश्टांत मात्र. तो पडुल्ल्या वेळार ताका उठोवंक जाय नासल्या वेळार तो देवा विरोधी उपराटला, सेवाका विरोधी उपराटला आनी सेवेंत आसल्या विरोधी उपराटला आनी देखून ताका ही परिस्थिती आयल्या. खंय पयस नात, लागींचात. हांगा अब्रामान म्हळें, सॉरी ग्रेस्त म्हणजे म्हळें कितें म्हळें, अब्रामा. आनी तो कश्टांतलो करला पळयता. कसली परिस्थिती पळया बाबा. इल्ली भिरांत वाडोवन दी, देव भिरांत वाडोवन दी, देवाचो मोग सोडोवन दी आनी देवाक मनूची जिणी जिवंक आमकां वाटूक ती जावन दी. त्या खातीर सांगचें. अब्राहमा उलो मारता आनी कितें म्हणटा, म्हजी बिरमोचींत. बिरमोचींत तिची खंय हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटा. अरे म्हजी बिरमोचींत म्हणली ताणें मेल्ल्या उपरांत ती बिरमोचींतली सांगा. अब्राहमान बिरमोचींतली, लाजारान बिरमोचींतली, ह्या देवान बिरमोचींतली. मेल्ल्या उपरांत कोणी तुजी बिरमोचींत नात. मिसान दिल्यार बिरमोचींत नात. कोणाक तुवें लोरेसा ये, आंतोनी ये, आनी कोण ये सेबास्टियन ये, आनी कोण विचारो ये, आनी कोण जाकोबा ये, पेद्रू ये, कोणी येनात. आनी कितें पटोवन पडले हांव आमी, कित्याक जेजूनच दिल्ली वपारी, जेजूनच दिल्ली वपारी. अब्राहम कितें म्हणालो, पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें, तुवें सर्ग संवसारांत आसतनाच भोगलाय, तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक आनी हेमकोंड लाजरान भोगला संवसारांत असो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता. देखून लाजराक संवसारांत आसल्यांक खर्ग ताका लाभलो सर्ग, आनी ग्रेस्त मनशाक संवसारांत आसतना आसलो सर्ग आतां मेळ्ळो ताका कर्ग. देवाचे उतर ह्या रितीन आमी स्विकार करीचे भाव भयणीन, ह्या रितीन आमी स्विकार करीचे. आनी आनी पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं तें वळवळटाय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक कंदक आसा. त्या वरवीं हांगा हांव तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदीत जाल्यार व्हड कंदक आसा. देखून हांगा वस्तिरेत्र सोमा कळटा देव देवसार आनी तूं आसाय मोदें खंय. देवा थंय आसल्यार तूं संवसार खंय सरकार आसाय, देवसार आसल्यार तूं पाताळांत आसाय. व्हड कंदक ती शिंदावणी शिंग येवंक जायना. इस्कालांत नदी दडा म्हणून जावन परत तूं उडलाय. नदी दडा म्हणून तुमी जंप करतल्यात. थंय नदी दडा ना व्हडलो कंदक आसा. त्या वरवीं हांगा हांव तुमचे कुशीन वचूंक कोण सोदीत जाल्यार ताच्यान वचोंक जायना. पळया न्ही बरोवन घालां बाव भयणीनो. ते सरकार आसल्ल्यानी एम कोणाचो आसल्या कोणाकच बचाव करूंक जायना. ह्या संवसारांत आसल्ल्यानी एम कोणाचो आसल्ल्यांक बचाव करूंक जायना. बदलाक तो म्हणटा, ग्रेस्त म्हणटा कोणाक तरी म्हाका बचाव करूंक जायना, कोणाक तरी धाड, संवसाराक धाड. पळय मुखार मुखार तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो तर बापा लाजराक म्हज्या बापयच्या घरा पोणी धाड. लाजराक धाड म्हणून. पळय हांगा स्वर्गाक गेलो लाजराक धाड म्हणटा. अब्राहम कितें म्हणटा, म्हाका 5 जाण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. पूण अब्राहमान म्हळें तांकां मोइजे आनी प्रवादी आसात. मोइजे मारिपात प्रवादी मारिपात देव उलयला वय मू. आतां मोइजे संवसारांत आसाय, प्रवादी संवसारांत आसात. पूण मोइजे मारिपात दिल्ले उतार आसा की ना, प्रवाद्या मुखान दिल्ले उतार आसा की ना, जेजू मुखान दिल्ले उतार आसा की ना. म्हणल्यार अर्थ हो न्ही मोइजे संवसारांत आसा न्ही एलिया संवसारांत आसा म्हणून. पूण तांचे ते आयको म्हळ्यार कितें तांणी सांगलां तें आयको. मोइजे मारिपात देवान कितें सांगलां तें आयको. आनी कोण एलिया मारिपात या जुआ बाप्तिसा मारिपात जेजू मारिपात कितें सांगलां तें आयको ना. अब्राहम बापा म्हणालो तो. पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सरशी वचत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले.
तवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन आतां मेल्ल्यांतलो कोणी येता गी पळया संवसाराक येवंक साथ आसा गी पळया हां तुमची मेल्ली आसा पळय तुमकां हांगा सुदारसूंक येता ते पळया हां सो आयका चित दिया हां तवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन अब्राहमान ताका जाप दिली मैजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जीव आसलेल्या सेवाकांक ती आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सत मानचे ना सत मानचे ना तूं भूत म्हणटले देवसार म्हणटले देखून जीव आसलेल्यांक आयका आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा इतलें आयकल्या उपरांत आतां हांव इतलें गुंडायन आयकल्या उपरांत आतां पावलो तुका आनी म्हाका आमकां बुजोवणेचें उतार दिता तिमोतीक दिल्लें तें उतार तिमोतीच्या पयल्या पत्रांत वसवर 6:11-16 आयका कितें म्हणटा देवाचें उतार पूण तूं हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका आतां तिमोतीक सांगिल्लें तुमी चिंते नाका तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतार कितें सांगता तूं देवाच्या मनशा वयतर देवाचो मनीस वयतर ह्या सर्व संगतींक पाठ कर हे धर कितें आयकलां ह्या संवसारी संगतींक गिरेस्कायक आनी काल म्हणटा संवसाराच्या मज्जेक फेस्तांक परबेंक दाबासांक आचारणाक आनी संवसारी त्या आशयक वडण्यांक तूं पाठ कर नितीसो भक्तीसो विश्वासीपणाचो माया मोगाचो सोसणीकायेचो आनी बळेपणाचो पाटलाव कर ही गिरेस्काय आपणाय कसली गिरेस्काय आपणायचे नितीसो नीत आपणाय भक्तीसो भक्त आधार विश्वासीपणान जिये माया मोगाचो संबंध कर सोसणीकायेन तूं जिये आनी बळेपणाचो पाटलाव बळेपणा सादेपणान कालतेपणान भक्तीपणान विश्वासीपणान देवासपणान मनशापणान तूं पाटलाव जेजूचो पाटलाव कर आनी त्या दाळा भावार्थाची झूज उत्तम तरान झूज इतलें देवाचें उतार आयकलें उपरांत भावार्थांत आमी आसायचे भावार्थाक साक्ष येयचे बाबा वडोली बाबा विक्रमान हांगा सांगलां धांवन येयचे भावार्थाची साक्ष दिवंक धांवन येयचे तुमी जेजूक वयर दवरून उंचबारून उलोवंक आमकां जावं अवकाश मेळटा हांगासर देवाचें उतार दितना ह्या गायतेल्यांक अवकाश मेळटा गायना द्वारीन तुमकां अवकाश आसा हांगा येवन उबे रावन तुमची साक्ष दिवंक कित्याक तुमी येनात येजे जेजू मोग आसा जाल्यार जेजूची वळख आसा जाल्यार जेजूक तुमी खरेंच तुमचो सोमी सोडवून आमी स्विकार केला तर भावार्थाची झूज उत्तम तरान झूज आनी सासनीक जिविताची इनाम जोड घे तें गरजेचें संवसारांत आसतना तुजी म्हजी आमची कंत जायची कितें सासनीक जिविताची ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें आनी साबार साक्षां उजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केल्ली आतां सर्व वस्तूंक जीव दितल्या देवा समोर आनी अधिपती पिलाता उजीर आपली उत्तीम उसारणी करून ताका साक्ष दिल्या सकडा मुखार पिलात आसोनी हांवें सांगलें कायपास आसोंदी आनी कोण अन्नास आसोंदी आनी पोनोस आसोंदी पोनोस म्हणटा तुमी आसतात पोन्स पिलात आयको ना तुमी पोनोस म्हणून घेनातले देखून ताका पोन्स पिलात म्हण एकलो कायपास एकलो आनास आनी एकलो पोनोस कोणी आसोंदी तुवें कितें करचें कसली साक्ष पिलाता उजीर आपली उत्तीम उसारणी करून ताका साक्ष दिल्या उत्तीम उसारणी कर आनी साक्ष दी जेजू क्रिस्त समोर हांव तुका फरमायता पळया न्ही ताणें फरमायलां तिमोथी कितें तुजे कायदे विश्वासीपणी पाळ ह्या देवाचें उतर आयकल्या तुजे कायदे तूं विश्वासीपणान सांबाळ आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत कथा विणे आनी आक्षेपा विणे जिये कथा विणे जिये आक्षेपा विणे जिये ताका तो प्रत्यक्ष तुका व्हरूंक येताना तूं तयार जाता ताच्या सांगात वचूंक हेरां विशयान तुका चिंता नाका तूं तयार आसा घे म्हणलें सवाल हांव तयार आसा गे आतां तुमकां सगळ्यांक सांगू आतां घेवन म्हाका वचूंक जाता सांगा हांव एकल्यांत वसाची वय मू वय की न्ही म्हाका तुमची कंत कित्याक तुमची कंत म्हाका वेताना न्ही आतां मात्र आसताना वेताना कोणाची कंत ना म्हाका व्हरूंक तो येताना म्हजे सवें जेजू आसा म्हणून ताका धरून वयचें कशें पळय पोरांक नेपाळांत हें जाल्लें तुमी जाल्लें आयकलें हेलिकॉप्टर दुसरें वयर वचून सोडटाना दुसरें एकल्याचो पांय धरून आनी एकलो पांय धरून पांयांक धरून उमकाळून गेल्यात तशें तुमकां येवंक जायना आमकां वचूंक जायना ताच्या पयल्यान तांकां जेजूच्या एक कोटांत आमी आसोंक जाय आनी माने 16वी वळ देवा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाक प्रत्यक्ष दाखयतलो तो प्रत्यक्ष दाखयता आतां कितें आमी आयकलां देवाचें उतार आमकां कितें आमकां कळीत जाल्यार ती सतां सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तेर तो आमकां प्रत्यक्ष जाताना कळयतलो
सदैवनी श्रेष्ठ अधिपती तो अधिपती तो रायांचो राय तो आणि धन्यांचो धनी तो एकलो मात्र अमर तो मात्र एकलोच काल हांवें सांगला कालच्या शिकवणेंत एकलोच अमर आणि तो अगम उजवाडांची येता अल्फा तो मेगा तो पयलो तो निमानो तो अरम तो आनी अंत तो शेवट तो सदांकाल तो ससनासो राय तो देखून तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ संपूर्ण तरान ते जेजूचे दोन ह्या संवसाराक आशे नासतना ह्या संवसाराक फाट करून आमी जेजू पाटलाव करूंक संपूर्ण तरान कशें पावलान ताजो पाटलाव केलो तिमोथीन ताजो पाटलाव केलो जेजूक वळखल्या ताज्या शिसांनी ताजो पाटलाव केलो त्याच प्रमाणे ताजो पाटलाव करूंक देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा आदार आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Wajna संगीत भेटता सोम्याचे जीवन स्वीकार कर मन परता आमची मागणी आराधा उद्या वयना संगीत भेटता सोम्याचे जीवन स्वीकार कर मन परता आमची मागणी आराधा समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख समर्पिता बेजारा समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्यदार देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नखेपोचे बेचादावाक सर्वीस पळस मानून घेवन सर्गीच्या मोगाळ बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक कणवळ्याचें दिनपणाचें आनी सस्निकाचें खाळ इस्तून दी. ह्या वरवीं ती सर्गीची ग्रेस कायम आपणावंक आनी बरें आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तो सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें दखा पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें झेत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय. बापा खरंच तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपल्यास कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट होया Jesus Jesus जीवन झाला Jesus नव्या बापा जेच्या मरण आसन ताचे पुनः जिवनपणास आमी भक्तीपूर्ण उडा आस करता जिविता सोंडे सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगसवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समेज सोडवून दामोळ केल्ल्या बावट सोय आमचो बावट गट कर कर त्या एकवटांत आमी जियेशें कर त्या उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें परजळीत मुखामोळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कोमरे देवाची मेळ सांगाती बगेन दमदुतान सव काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून द्यायची आज्ञा म्हणून घेऊन ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातखां बगोस आनी आमकां तूं दळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली नांतायर मोरणांतली सह ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारी ग्रेसकायच्या आशेंतली सह ताच्या काळोखाच्या सक्तेंतली तशें स रितीच्या मारेकार पिडेशिडेंतली सदांच तुमकां निवार. देखून जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुर्दीन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म थांबलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशे परमांत तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजी थंय राजवर चलयताय सुस्नाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेनी ख्यास ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडेंक बलाकेन वखातेन जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या ती आमच्या भितरचे म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. Melsona, Melsona, Keseri Melsona, Jesus dita moguto, Keseri Melsona. Melsona, Melsona, Keseri Melsona, Jesus dita moguto, Keseri Melsona. Muso Jesus, Muso Somi, Muso Raza, Muso Dani, Muso Jesus, Muso Somi, Muso Raza, Muso Dani. Melchina, Melchina, Keseri Melchina, Jesus diu ci shanti toka, Oni diu ci na.
Muzo raza, muzo dhani, muzo Jesu, muzo zomi, muzo raza, muzo dhani. Sona, kaisari bersona, Jesu tai berso santas kaisari bersona. Bersona, kaisari bersona, Jesu tai berso santas kaisari bersona. Muzo Jesu, muzo zomi, muzo raza, muzo dhani. Muzo Jesu, muzo zomi, muzo raza, muzo dhani. मेळसोना केन्नाय मेळसोना जेजू बरी शिक्षक तुका कोणी मेळसोना. मेळसोना केन्नाय मेळसोना जेजू बरी शिक्षक तुका कोणी मेळसोना. मुजो जेजू, मुजो सोमी, मुजो राजा, मुजो धनी. Muzo Jesu, muzo somi, muzo raza, muzo dhani. Muzo Jesu, muzo somi, muzo raza, muzo dhani. प्रार्थोया. बापा तुझ्या उतरा मारी सर्गीच्या राजाचे सरगुट सता मिसता तू आमकां आज कळीत केल्याय मात्र न्ही तुझ्या पुत्र जेजू ते ती सर्गीची ग्रेस काय जोडूंक तू आमकां वाट दाखयले आसता. ही ग्रेस काय आपणावक आनी ह्याच ग्रेस काय हेरांकी हाडूंक तू आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या आज तुझ्या पुत्र जेजूचे नवे. सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाक दान दिल्ल्या त्या कुटुंबाचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर हांगासर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा.